Like, subscribe and get notified. जे सरकार उलयता तेच आमचे जे कांय जे लिडर जे आसा तेच उलयतात की तुमच्यो ज्यो मागण्यो ज्यो आसा सगळ्यो परिपूर्ण जाल्ल्यो आसा पण जावंक ना अजून जावंक ना जर तर त्यो जाल्ल्यो जाल्यार आमकां परतून परतून रस्त्यार कित्याक येवचें पडटलें आसलें। आतां तुमी पळयलां आसतलें की गेल्या 2022 18 जुनाक आमचे मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन ही आमी संघटना स्थापन केली। कित्या खातीर स्थापन केली आमी? एकाच लागून की आमचे जे प्रमुख ज्यो मागण्यो ज्यो आसल्यो त्यो मान्य जावं आनी विशेषतः आमची पॉलिटिकल रिजर्वेशनाची जी मागणी आसा ती मान्य जावंक जाय। आमची उठाची संघटना जी आसा ह्यो आमच्यो सरकारा कडसून मागण्यो पूर्ण करून घेवपाक सपशेल अयशस्वी ठरले। खरें म्हटल्यार ह्या आमच्या भुरग्यांक दिलीप वेळी आणि मंगेश गांवकाराक ह्या आमच्या लिडरांनी हांव अशें म्हणटा आपले इप्सीत साध्य करपा खातीर वापरले आणि त्यांचो बळी दिलो। परंतु ते जे कितें घडलें जे आरोपी असले ते सुटले, निर्दोष सुटले। आता निर्दोष सुटल्यानंतर खरी म्हटल्यार त्यांची शिक्षा जावपाक जाय आशिल्ली, जाली ना, कांयच करूंक ना। आणि आयज परतून परतून हे प्रेरणा दिवस जे उत्सव जे साजरे करता ते कित्याक म्हणून त्यांच्या आमचे जे दोगांचे जे आत्मे जे आसा त्यांच्या आत्म्यांक कितें तसल्ली मेळटली ना, मेळचें ना। तुम्ही कितके उत्सव साजरे करा पूण त्यांचे जे कितें स्वप्न आसलें तें पूर्ण करपा खातीर तुम्ही आमी सगळ्यांनी वावरपाक जाय। हांव परतून एकदां सांगता की हो लढो जो आसा आमकांय खबर ना आता कित्याक आमचे हांगासर संपूर्ण गोंयकार तांकां अशें हो विशय लागना। पूण तुमच्या सारके जे पत्रकार आसा, मिडिया जी आसा, जेन्ना तेन्ना हितून हें करता केन्ना मेळटा ते आमकां विचारता अरे बाबा तुमचे ते खंय रे पावले, जावपाक जाय आशिल्लें बरें तुमचें म्हणटा जावपाक जाय आसलें पूण हें आमचें जावपाक जाय आसलें काम ह्या आमच्या हांगासरल्या शासनकर्त्यांक हें ना न्हू, ह्या व्हडलो आमचो हें दुर्भाग्य। तर आयज ह्या 25 मेच्या दिसा परतून जे आमचे दोगूचे भाव जे आसा जे आमच्या हक्का खातीर शहीद जाले तांकां आयज आमी आयज हांगासर श्रद्धांजली ओंपता। 2009 वर्सा 25 मे 2009 दिसा आमचे दोग भाव दिलीप आनी मंगेश ST समाजाच्या कांय मागण्या खातीर ताणें आपलें बलिदान दिलें। आनीक ताणें बलिदान दिलें खरें पूण आयज ज्या डिमांडा खातीर ताणें बलिदान दिल्लें ते समाजाचे डिमांड अजुनूय फुलफील जावंक ना। म्हणटकीच ही एक खंत म्हणटकीर समाजा मदें आमी बाबा आमी कितें करपाक जाय, आमची कितें डिमांड उरल्यात, खऱ्यानूच आमी दिलीप आनी मंगेशाक जस्टीस दिवपाक शकल्यात काय ना। जेन्ना समाजाचे ज्या डिमांडा खातीर दिलीप आनी मंगेश ज्या आंदोलनाक भाग घेतलो तातूंतल्यान ते शहीद जाले ते चडशे डिमांड अजुनूय फुलफील जावना। म्हणटकीच दिलीप आनी मंगेश हांव दिलीपाक तरी लागशिल्लें वळखता, मंगेशाक हांव तितलें वळखना पूण ज्या दिसा आंदोलन दिसाक जे तरेन तो नारो दितालो, जे तरेन तो लिडरशीप फॉलो करतालो ते तरेन दिसतालो इज अ ग्रेट लिडर आनी तो लिडर जावपाक शकतालो बी। म्हणटकीच आयज लोकां मदें जागृताय करपा खातीर लोकांक सांगपा खातीर बाबा दिलीप आनी मंगेशान ज्या कामा खातीर ज्या डिमांडा खातीर आपलें बलिदान दिलें तें डिमांड अजुनूय फुलफील जावं ना। त्या खातीर आमी हांगा ही एक जागृताय सभा हांगा आयोजीत करतात आनी जागृताय सभा आयोजीत करता आसतना दिलीप आनी मंगेशाक आमी तांचो सन्मान करतात, तांकां श्रद्धांजली ओंपतात
आणि ह्याच उद्देशान आज आमी ह्या मारगांव रेजिडेन्सीक हांगा हाजीर जाल्यात. Watch on Herald TV.